नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. आमचे संत, थोर कवी आणि समाज सुधारक समर्थ रामदास स्वामी हांणी म्हटला, केल्याने होता आहे रे, आधी केलेची पाहिजे. हाचो इंग्लिश अर्थ म्हटल्यार बाय डुईंग थिंग्स गेट डन, वन मस्ट ॲक्ट फर्स्ट. आमदार गिरीश बोरकार, ताच्या वांगडा तुषार गांवस आणि शिरदोन पाळये गांवचे ग्रामस्थ हांणी ही म्हण खरी करून दाखयली. तांणी चंग बांदलो की खंयच्याय तरेन तांच्या गांवांतले जे 39A केसी आसात ते रद्द करूनच ते घरा कडेन वयतले म्हणून. आणि निमणे तांणी सरकाराक आपल्या पांया कडेन हाडून ते रद्दय करून घेतले. ह्या पुराय विशयाचो कांय बॅकग्रावंड आमी समजून घेवप खूब गरजेचें आसा. सेक्शन 39A आमकां सगळ्यांक खबर आसा की सुरवातीक 16B म्हणून अशेंच एक सेक्शन येयलें. त्या उपरांत त्या सेक्शनाक कोर्टान चॅलेंज जाली, तें सेक्शन भायर पडलें. मागीर 17(2) म्हणून सेक्शन येयलें, तेवूय सेक्शनाक कोर्टान चॅलेंज जाली, तेवूय भायर पडलें. आणि आतां सेक्शन 39A म्हणून नवें सेक्शन सरकारान हाडला, ताकाय चॅलेंज जाल्ली आसा. ही केस हायकोर्टान सुरू आसा आणि हायकोर्टा सयत आतां ही केस जनतेच्या दरबारानूय सुरू आसा आणि वेगवेगळ्या गांवांनी, वेगवेगळ्या वाठारांनी ह्या सेक्शनाक विरोध जायत आसा. आतां हे सेक्शन 39A हे 7 फेब्रुवारी 2024 ह्या दिसा गोंय विधानसभेन पास जालें. बरोच बोवाळ जालो, पुणून विरोधान फक्त 7 आमदार, तातूंतले आमदार गिरीश बोरकार हे ह्या सेक्शनाक विरोध करपाक मुखार आसलेले. त्या उपरांत काँग्रेस पक्षाच्या आमदारांनी हाका विरोध केलो. पुणून हे 7य आमदार ह्या सेक्शनाक विरोध जरी करीत आसले तरी कांय आमदार हे फक्त नामाक विरोध करताले, हेवूय लोकांनी पळयले. पुणून सरकारा कडेन मेजॉरिटी असल्या कारणान हे बिल सरकारान विधानसभेन निमणें पास केलें. हे बिल हाका गव्हर्नराचे एसेंट 21 फेब्रुवारी 2024 ह्या दिसा मेळ्ळें आणि 22 फेब्रुवारी 2024 ह्या दिसा ऑफिशियल गॅझेटान हे बिल नोटिफायड जालें आणि हो कायदो लागू जालो. आता 2024 पास जाल्लो हो कायदो आमी आयज 2026 पावले. पुणून ह्या मदल्या काळान ह्या कायद्याक कोणेच विरोध करूंक ना काय कितें तर ना. ह्या मदल्या काळान ह्या कायद्या विशयी बरीच जागृताय जाली. ह्या कायद्याच्या संदर्भात वेगवेगळी ऑब्जेक्शनाय फायल जाली. ह्या कायद्याच्या संदर्भात चडांत चड जागृताय करून ह्या कायद्या विशयीच्या धोक्या संदर्भात लोकांक म्हायती दिवपाचोय प्रयत्न खूब जाणांनी केलो आणि तातूंत मुखेलपणान गोंयचे नामनेचे सामाजीक कार्यकर्ते स्वप्नेश शेर्लेकार आणि तांचे इश्ट हांचोय आस्पाव आसा. पुणून महत्वाचें म्हटल्यार ह्या कायद्याक सप्टेंबर 2024 ह्या वर्सा गोवा फावंडेशन ह्या संस्थेन हायकोर्टान चॅलेंज दिली आणि त्या पासून आयज मेरेन ह्या प्रकरणाचेर सुनावणी ही हायकोर्टान सुरू आसा. आणि त्याच खातीर ह्या पिटिशना खातीर सेक्शन 39A अंडर जी एप्रुवलां दितात त्या एप्रुवलाच्या निमणे त्या एप्रुवलाचेर बरयलें आसता की सब्जेक्ट टू दी आउटकम ऑफ PIL रिट पिटिशन सो अँड सो इन द ऑनरेबल हायकोर्ट ऑफ बॉम्बे म्हणून. आता ह्या वादग्रस्त सेक्शनाच्या संदर्भात जागृताय, त्याच्या विशयीची माहिती दर फावटी ऑफिशियल गॅझेटान पब्लिश जाल्ली प्रकरणां, ताचेर माहिती, हे सगळें काम गोवा फावंडेशनाचे वांगडी आणि त्याच बरोबर सामाजीक कार्यकर्ते स्वप्नेश शेर्लेकार हेवूय सातत्यान करत आयल्यात. पुणून हो विशय हो खूब सेन्सिटिव्ह. हो विशय डायरेक्टली रिलेटेड टू TCP डिपार्टमेंट आणि TCP डिपार्टमेंट विश्वजीत राणे हांचे मिडिया कडेन
मेन स्ट्रीम मिडिया कडेन त्या वेळे वयले संबंध, तांच्या कडल्यान मेन स्ट्रीम मिडियाक मेळपी बिझनस रेव्हेन्यू, मागीर सरकारा कडल्यान मिडियाक मेळपी रेव्हेन्यू, ह्या सगळ्या गजाली खातीर हो विशय त्या वेळार मिडियान व्हडलो सिरियसली घेतलेलो आमकां दिसून येवंक ना. आमच्या सारके फेसबूक आनी यूट्यूब वाले कांय प्रमाणान हाचेर उजवाड घालपाचो प्रयत्न करताले, पुणून मेन स्ट्रीम मिडियाचेर हो विशय प्रामुख्यान खंयच येयनासल्या कारणान घडये लोकांक आयज दिसत की आतांच हो विशय खंय तरी मुखार आयला म्हणून. हो प्रवास 2024 सावन सुरू आसा, पुणून खऱ्या अर्थान ह्या विशयाक जर प्रसिद्धी मेळ्ळी, ह्या विशयाक जर जागृताय ह्या विशया वयल्यान जाली जाल्यार इनाफ इज इनाफ ह्या लोक चळवळीन हो विशय घेतलो. रिटायर्ड जस्टीस फेर्दिन रिबेलो हांणी ह्या विशयाचेर भाश्य केलें. चार्टर ऑफ डिमांड्सांतलो हो एक मुखेल विशय जालो आनी हो विशय मेन स्ट्रीम मिडियाकूय घेवचो पडलो आनी खऱ्या अर्थान हो विशय लोकां मदीं पावलो. पुणून त्या मदीं आमदार विरेश बोरकर हांणी टायम एंड अगेन ह्या 39A च्या वेगवेगळ्या विशयाचेर सरकारा कडेन फॉलोअप करपाचोय प्रयत्न जालो. आनी एक म्हत्वाची गजाल ती म्हटल्यार मांद्रेचे आमदार जीत आरोलकार हांणी ह्या विशया वयल्यान आपली नाराजी उक्तायल्ली. तांणी ते सरकाराक तेको दिवपी पक्षाचे वांगडी, MGPचे वांगडी, MGPचे आमदार सरकारान आसूनय बीन तांणी ह्या सेक्शन 39A आनी त्या पयलीं सेक्शन 72 ह्या दोनाकूय बीन विरोध करून ऑलरेडी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी TCP मंत्र्याक ह्या संदर्भांत चीट बरयल्ली आसा आनी तांणी पब्लिकली ह्या विशयाचेर आपली नाराजी उक्तायल्या. तांणी ह्या विशयाचेर आंदोलन करपी, ह्या विशयाचेर बोवाळ मारपी लोकांकूय सपोर्ट केल्लो आसा. खरें म्हटल्यार जीत आरोलकर हे स्वता रियल इस्टेट बिझनसार आसात, जमीन वेव्हारान आसात. इतले जावनूय बीन आनी सरकारानूय आसात, इतले जावनूय बीन तांणी ह्या विशयाचेर जी स्पश्ट आनी उघड भुमिका घेतल्या ताची तोखणाय ही करचीच पडटली. आतां जेन्ना हो विशय इनाफ इज इनाफ ह्या लोक चळवळी मुखार आयलो आनी ताचेर डिबेट डिस्कशन जावपाक लागले, ह्याच सगळ्या परिस्थितीन आमदार विरेश बोरकार आनी शिरदोन पाळयेच्या लोकांनी हो विशय प्रॉमिनंटली हातान घेतलो आनी त्या विशया वयल्यान आंदोलन केलें. तें आंदोलन तुमी आमी सगळे जाणात. 6 दीस तें आंदोलन आझाद मैदानाचेर चल्लें. इनडेफिनेट हंगर स्ट्रायकाचेर विरेश बोरकार आनी तुषार गांवस हे गेले आनी सरकाराक निमणे तांच्या पांया कडेन येवन सान आंद्रे मतदारसंघातले 39A चे केसीस हे सगळे सस्पेंड करचे पडले. आतां हो विशय हांगासर सोंपता काय कितें तर ना. ह्या विशयाक खूब कंगोरे आसात, ह्या विशयाचे खूब बाकीच्यो गजाली आसात, तेवूय आमी लक्षात घेवप हे सामके गरजेचे. आतां आमदार विरेश बोरकार आनी आमदार जीत आरोलकार हे दोगूय जाण तरणाटे आमदार, दोगूय जाण बहुजन समाजाचे प्रतिनिधी, स्पेशली भंडारी समाजाचे प्रतिनिधी. आनी हे दोगूय पयलेच फावट विधानसभेन आयिल्ले 2 तरणाटे गोंयच्या मुखार संकट थारपी ह्या येद्या व्हडल्या सेक्शनाच्या विरोधांत ओपनली उबे रावतात. सरकारांतलो 2 नंबराचो मंत्री ताच्या वांगडा कोत्रपण घेतात, ताच्या वांगडा शत्रुत्व घेतात गोंया खातीर. पुणून त्या मानान ह्या दोगूय बहुजन समाजाच्या तरणाट्या आमदारांक गोंयच्या बहुजन समाजाचो सपोर्ट मेळटा काय कितें? गोंयचो सगळ्यात व्हडलो समाज म्हटल्यार भंडारी समाज, त्या समाजाचो तेको ह्या दोगूय तरणाट्या आमदारा फाटल्यान आसा काय कितें? आनी जर आसा जाल्यार अजुनूय ह्या विशयाचेर सरकार हो आपालिपा फुडें फाटीं कित्याक करता? ह्या प्रश्नाची जाप म्हाका दिसता बहुजन समाजाच्या आनी स्पेशली भंडारी समाजाच्याय फुडाऱ्यांनी ही स्वताकूच विचारची पडटली. कारण जी गजाल गोंयाक म्हारग थारपाक शकता, ज्या गजालींतल्यान सामान्य लोकांक चॅलेंज मेळपाक शकता, सामान्य लोकां मुखार भविष्यान नवे प्रश्न, नवी संकटां निर्माण जावपाक शकतात, त्या प्रश्नाक जेन्ना तांचेच 2 तरणाटे आमदार
हे जाब विचारतात जाल्यार तांच्या फाटल्यान आपली ताकद लावप हे खरें म्हटल्यार बहुजन समाजाचें कर्तव्य असलें, स्पेशली भंडारी समाजाचें कर्तव्य असलें. पूण त्या कर्तव्यात खरोच भंडारी समाज हो सफल थारलो काय कितें हें म्हाका दिसता भंडारी समाजाच्या फुडाऱ्यांनी स्वताकूच विचारप हें योग्य थारतलें. 39A विशयाचेर जेन्ना जेन्ना 39A केसीस येतात त्यो पेपराचेर पब्लीश करच्यो पडटात, गॅझेटाचेर पब्लीश करच्यो पडटात, ताचेर हरकती घेवच्यो पडटात आनी मागीर त्यो फायनल करच्यो पडटात. तर ह्या पुराय प्रोसेसान जेन्ना जेन्ना ह्यो केसी नोटिफाय जाल्ल्यो त्या त्या वेळार स्वप्नेश बाब शेर्लेकार, तांचे बाकीचे इश्ट आनी जागृताय करून मॅक्झिमम त्या त्या गांवांतल्या लोकां कडेन संपर्क करून ह्या प्रकरणाक ऑब्जेक्शनां फायल करपाचो प्रयत्न चालूच दवरलेलो. तातूंत तांकां कांय प्रमाणान यशूय आयलें. पुणून सरकारान ही फक्त ऑब्जेक्शनां हरकती ह्यो नांवाक मागयल्ल्यो, सरकाराक जे जायें तेंच सरकारान केलें आनी तशा तरेन सरकारान आतां मेरेन त्यो सगळ्यो केसीस ह्यो एप्रूव्ह केल्ल्यो आसात. कांय केसी ह्यो इन पायपलायन आसात. आतां ह्या 39A विशयाचेर उलयता आसतना हालींच एक डिटेल्ड रिपोर्ट हो टायम्स ऑफ इंडिया आनी goanews.com हाचेर प्रसिद्ध जालो आनी त्या डिटेल्ड रिपोर्टांतल्यान पुरायपणान 39A हो विशय कशा तरेन पुराय गोंयभरांत पातळ्ळा आनी पुराय गोंयाक ह्या विशयान कशा तरेन आपल्या कब्जान घेतला हाची सखोल सविस्तर डिटेल म्हायती ह्या रिपोर्टांतल्यान प्रसिद्ध जाल्ली आसा. आनी त्या खातीर ही म्हायती दर एका गोंयकारान समजून घेवप हें सामकें गरजेचें. कारण तुमकां वेगवेगळ्या पद्दतीन लोक ह्या विशयी सांगत आसतले, पुणून हो विशय नेमको कितें आनी हो विशय गोंयाक कसो घातक थारपाक शकता तेवूय समजून घेवप गरजेचें. आतां ह्या विशयाचेर जी म्हायती सरकारानूच विधानसभेत दिल्या, आमदार विरेश बोरकर हांच्या एका प्रश्नाच्या संदर्भान ही म्हायती सरकारान विधानसभेत दिली आनी त्या उपरांत खरें म्हटल्यार ही म्हायती लोकां मुखार येयली. पुणून विधानसभेन दिल्ली म्हायती जो मेरेन पत्रकार आपल्या माध्यमांतल्यान लोकां मेरेन पावयना तो मेरेन ती खऱ्या अर्थान लोकां मेरेन पावूंक शकना. कारण विधानसभेतली सगळीच म्हायती ही लोकां मेरेन पावता अशें ना आनी विधानसभेतल्या सगळ्याच विशयाचेर विधानसभेन चर्चाय जाता अशी ना. पूण ती म्हायती थंयच उरता. जेन्ना मिडिया ती म्हायती घेता, ताचो अभ्यास करता आनी ते लोकां मुखार दवरता तेन्नाच ती म्हायती लोकां मुखार पावता. फाटल्या विधानसभेन जेन्ना आमदार जीत आरोलकार हांणी TCP's डिपार्टमेंटाचेर एक म्हत्वाचो प्रश्न केल्लो आनी तो म्हत्वाचो प्रश्न विधानसभेन चर्चेकूय येवपाचो आसलो, पुणून तो प्रश्न चर्चेक येवपाक जायना म्हणून पुरायपणान तो क्वेश्चन आवराचे 1 वर हे सरकार पक्षाच्या आमदारांनी आनी विरोधी पक्षाच्या कांय आमदारांनी टायमपास करून कशें घालयले आनी तो प्रश्न येवपाक दिवंक ना हेवूय गोंयकारांनी पळयल्लें आसा. म्हणटकूच हातूंतल्यान एक गजाल कितें स्पश्ट जाता की विरोधी पक्षांतले कांय वांगडी हे सरकाराक ना जाल्यार स्पेशली TCP मिनिस्टराक मिलाप आसात हे तातूंतल्यान स्पश्ट जाल्लें आसा. आतां ते कोण, कशे, कितले मिलाप आसात ताचो सोद घेवचो पडटलो. तांच्या कृतींतल्यान, तांच्या उलोवण्यांतल्यान गोंयकारांक तें खबरूय आसतलें. पुणून हें अशें आसा हें आमी मान्य करपाक जाय. ह्या पयलीं झोनींग प्लॅन हाडपाचो प्रयत्न जालो. आमदार जीत आरोलकार हांणी आपल्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक आनी पेडणेकारांनी जे स्वाभिमानी जागृत पेडणेकार आसा तांणी तांकां सपोर्ट केलो आनी तो झोनींग प्लॅन सरकारान कॅन्सल केलो. पुणून हो झोनींग प्लॅन कॅन्सल केल्या उपरांत ह्या 39A मार्फत ज्यो गजाली झोनींग प्लॅनांतल्यान सरकाराक करपाच्यो आसल्यो त्यो गजाली आतां सरकारान 39A मार्फत करपाक सुरवात केल्ली आसा. आनी त्या खातीर झोनींग प्लॅना खातीर जशे पेडणेकार एकठांय आयले तशेंच पेडणेकारांक आतां 39A विरोधातूय एकठांय येवचें पडटलें. पुणून पेडण्यान आजून मेरेन तशी तयारी आमकां दिसना. आतां जे डिटेल्स सरकारान विधानसभेन सादर केल्यात ते जर पळयत जाल्यार ऑलमोस्ट ह्या 39A अंडर जे 2024 ह्या वर्सा हो कायदो आयलो 2024, 25, 26 फक्त 2 वर्सान ऑलमोस्ट
78 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन ही ह्या कायद्या खाला कन्वर्ट करपाक शिफारस जाल्ली आसा, प्रपोज्ड जाल्ली आसा. 78 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन ह्या कायद्या खाला कन्वर्ट जावपाची आसा. आणि मजेची गजाल, गंभीर गजाल, मजेची अशी न्हू गंभीर गजाल म्हटल्यार हातूंतली 50% ही फक्त पेडणे आणि बार्देस तालुक्यांतली आसा. म्हटल्यार 78 लाख स्क्वेअर मिटरांतली 50% लँड हॅज बीन प्रपोज्ड फॉर कन्वर्जन फ्रॉम ओन्ली 2 तालुकास, दॅट इज पेडणे आणि बार्देस. आता पेडणे तालुक्याचे 2 आमदार, एक मांद्रेचे आमदार जे MGPचे आमदार जीत आरोलकर जे सरकारा वांगडा आसात, दुसरे पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकार जे BJPचे आमदार आसात. पुणून पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकार हांणी ह्या विशयाचेर झोनिंग प्लॅनाच्या वेळार TCP मिनिस्टराकूच सपोर्ट केल्लो. आयज ते ह्या विशयाचेर कांयच उलयनात, कारण मॅक्झिमम कन्वर्जनां जी जाल्यात ती मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाल्यात, बीच बेल्टान जाल्यात. त्या खातीर जीत आरोलकर हांकां हो विशय प्रामुख्यान लागता आणि तांणी सरकारान आसूनय बीन ह्या विशयाक खरपणान विरोध केल्लो आसा, हें आमी समजून घेवपाक जाय. मागीर बार्देस तालुको, त्या 50%आन बार्देस तालुकाचोय आस्पाव आसा, पूण बार्देस तालुक्यांतलो एकूय आमदार आमकां आमदार जीत आरोलकरा सारको ह्या विशयाचेर वोकल आसलेलो दिसना. एकूच आमदार बार्देस तालुक्यांतलो तो म्हटल्यार हळदोणचे आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरा जे काँग्रेस पक्षान आसात, ते ह्या विशयाक काय वेळार उलयतात, आपल्यो प्रतिक्रिया दितात, आपली नाराजी दितात. पूण ज्या पद्दतीन जीत आरोलकार ह्या विशयाचेर आक्रमक आसात, त्या पद्दतीन विरोधी पक्षाचे आमदार आसूनय बीन ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरा हे आमकां आक्रमक दिसनात. हाची कारणां ही सोदची पडटली. आता बार्देस तालुक्यान 7 आमदार आसात. थिवी निळकंठ हळर्णकार जे मंत्री आसात सरकारान, शिवोले डिलायला लोबो MLA आसात, कलंगूट मायकल लोबो आसात, म्हापसा डेप्युटी स्पीकर जोशुआ डिसोजा आसात, पर्वरी रोहन खंवटे जे मिनिस्टर आसात, हाल्डोणा ऑफकोर्स ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरा आसात आणि सालेगांव केदार नायक आसात. हे 7 आमदार बार्देस तालुक्यांतले आसूनय बीन बार्देस तालुक्यांतलो एकूय आमदार हो धीटपणान, उघडपणान आणि आक्रमकपणान ह्या 39A विरोधान उबो रावल्लो आमकां पळोवपाक मेळना. हाचोच अर्थ हे सगळे आमदार हे ह्या निर्णयाच्या बाबतीत सरकारा वांगडा आसात, TCP मिनिस्टरा बरोबर आसात असो ताचो अर्थ हो काडचो पडटलो. आता सरकाराक जी एप्लिकेशनां आयल्यात ह्या सगळ्या 39A अंडर फॉर चेंज ऑफ झोन, ही एप्लिकेशनांतलो पुराय जो आंकडो आसा तो ऑलमोस्ट 68,62,311 स्क्वेअर मिटर्स ही लँड सेटलमेंटान करपाक सरकारा कडेन एप्लिकेशनां आयिल्लीं आसात. म्हटल्यार पळयात तुमी 68,62,311 स्क्वेअर मिटर्स जमीन ही सेटलमेंट करपाक जाय अशी एप्लिकेशनां आयिल्लीं आसात. आणि तातूंतली ऑलमोस्ट 9,29,184 स्क्वेअर मिटर्स हे ऑलरेडी जाचो झोन चेंज जाल्लो आसा. म्हटल्यार आमी जे सुरवातेक सांगले की 78 लाख सुमार जमीन ही ह्या 39A अंडर जी चेंज ऑफ झोन जावन कन्वर्ट जावपाची आसा, तातूंतली ऑलमोस्ट 9,29,184 स्क्वेअर मिटर 12 तालुक्यांतली ती ऑलरेडी चेंज जाल्ली आसा. फायनल झोनिंग ऑलरेडी चेंज जाल्लें आसा. ही ऑलमोस्ट 1,220 एप्लिकेशन्स ह्या जमनीची आसली. आता एक आमी गजाल समजून घेवंक जाय की हे 39A अंडर चेंज ऑफ झोन म्हटल्यार कितें, तर रिजनल प्लॅनान इको सेन्सिटिव्ह झोन 1 आणि इको सेन्सिटिव्ह झोन 2 अशे जमनीचे क्लासिफिकेशन केल्ले आणि त्या क्लासिफिकेशना अंडर ह्यो जमनी ह्यो सुरक्षीत उरच्यो, हाचेर बांदकामां जावची न्हू, ह्यो जमनी ह्यो पर्यावरणा खातीर, फुडल्या पिळगे खातीर, एग्रीकल्चरा खातीर, ह्या सगळ्या गजाली खातीर ह्यो जमनी खूब म्हत्वाच्यो आसात आणि त्या खातीर तांकां हे क्लासिफिकेशन दिवन त्या जमनीच्या वापरा विशयी खूबशीं रेस्ट्रिक्शनां रिजनल प्लॅनान घातलेलीं.
आता ह्यो खंयच्यो जमनी, तर ह्यो एग्रीकल्चर जमनी, पॅडी फिल्ड्स, मागीर इरिगेशन कमांड एरिया, मागीर कल्टिवेबल लँड, ऑर्चार्ड लँड, नॅचरल कवर, प्रायव्हेट फॉरेस्ट, नो डेव्हलपमेंट स्लोप्स, वॉटर बॉडीज, इंडस्ट्रियल झोन्स, अशा तरेच्यो ह्यो जमनी ह्यो ह्या इको सेन्सिटिव्ह 1 आणि इको सेन्सिटिव्ह 2 ह्या कॅटेगरी सकयल त्या वेळार रिजनल प्लॅनान सुरक्षीत दवरल्यो. आता सेक्शन 39A कितें करता, तर सेक्शन 39A अंडर ह्या कॅटेगरींतल्यो जमनी तुम्ही चेंज ऑफ झोन मागोन ह्या कॅटेगरींतल्यो जमनी तुम्ही चेंज ऑफ झोन मागोन तो सेटलमेंट कन्वर्ट करपाक शकता. म्हटल्यार रिजनल प्लॅनांतल्यान ज्यो जमनी सुरक्षीत दवरलेल्यो त्यो जमनी करेक्शनाच्या नांवा सकयल चेंज ऑफ झोन करप आणि ते सेटलमेंटान हाडून मागीर त्यो जमनी नॉन एग्रीकल्चर पर्पज म्हटल्यार बांदकामां, मेगा प्रोजेक्ट, कंस्ट्रक्शन, कॉन्क्रिटायझेशन ह्या सगळ्या गजाली खातीर वापरप अशा पद्दतीन हो 39A कायदो आणि त्या खातीर हो कायदो हो गोंया खातीर खूब धोकादायक ठरता. आता ऑलमोस्ट TCP डिपार्टमेंटान 150 केसी 9 तालुक्यांतल्यो ह्यो ऑलरेडी तांणी एप्रूव्ह केल्ल्यो आसा चेंज ऑफ झोनाक. आता हातूंत सत्तरी, केपें आणि धारबांदोडा ह्या तिनूय तालुक्यान अजून मेरेन एप्लिकेशन्स आसात, पूण अजून चेंज ऑफ झोन जावंक ना. काणकोणा एकूच केस आसा, तीच ऑलमोस्ट 4.15 लाख स्क्वेअर मिटर. पेडणे आणि बार्देस तालुक्यान मात हातूंतल्यो 50% केसी आसात. 475 एप्लिकेशनां ही फक्त पेडणेत आणि बार्देस तालुक्यांतलीं आसात. तातूंत 34,98,513 स्क्वेअर मिटर्स ऑफ लँड ही हाचो आस्पाव आसा ह्या दोनूय तालुक्यांनी. तातूंतली पेडण्यातली ऑलमोस्ट 18,82,624 स्क्वेअर मिटर 156 एप्लिकेशन्स आणि बार्देस तालुक्यातली 16,15,889 स्क्वेअर मिटर्स 319 एप्लिकेशन. मागीर त्या भायर मुर्मुगांव, तिसवाडी, दिवचल ह्या तालुक्यांतल्यान 161 एप्लिकेशन्स आयल्यात. ताचो टोटल फिगर जाता 20,93,258 स्क्वेअर मिटर्स. तातूंत सालसेतान 177 एप्लिकेशन्स फॉर 4 लाख स्क्वेअर मिटर्स, सत्तरीन 25 एप्लिकेशनां आसात ऑलमोस्ट 3 लाख स्क्वेअर मिटर्स. फोंड्या 235 एप्लिकेशन्स 2.16 लाख स्क्वेअर मिटर्स. केपें, काणकोण, सांगे, धारबांदोडा हे जे रिमोट तालुके आसात त्या तालुक्यांतल्यान 147 एप्लिकेशन्स आयल्यात आणि तातूंतल्यान 3.52 लाख स्क्वेअर मिटर जमिनाचेर तांणी चेंज ऑफ झोन मागला. आता ह्या पुराय केसींनी जर आमी पळयत जाल्यार पेडणे आणि बार्देस हे ह्या चेंज ऑफ झोन आणि कन्वर्जनाच्या स्पर्धेंत हे मुखार आसात. ह्या दोनूय तालुक्यांनी मेळून 34.98 म्हटल्यार ऑलमोस्ट 35 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन ही कन्वर्ट जातली. 9 लाख जमीन तर ऑलरेडी कन्वर्ट जाल्ली आसा. आणि अशा तरेन ह्या कन्वर्जनाचे जे एक संकट पुराय गोंयान ह्या निमतान जे पसरता त्या संकटाक कशा तरेन तोंड दितले ते आता पळोवचें पडटलें. आता आमदार विरेश बोरकार हांणी ह्या पुराय केसीन ज्या आक्रमक पद्दतीन हो विशय घेतलो आणि सरकाराक आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यो केसी सस्पेंड करपाक तांणी लायलो, हो खरेंच तांचें जैत म्हणचें पडटलें. आमदार विरेश बोरकार हांच्या आंदोलना विशयी सरकार पक्षांतल्या कांय आमदारांनी आपल्यो ज्यो प्रतिक्रिया दिल्या त्यो जर तुमी पळयत जाल्यार खुबश्या जाणांचें म्हणणें आसा की आमदार ह्या नात्यान त्यांनी प्रोसिजर फॉलो करपाक जाय आसलो, तांणी सरकारा कडेन बरोवन दिवपाक जाय आसलें, तांणी डिपार्टमेंटा कडेन बरोवन दिवपाक जाय आसलें, तांणी प्रोटोकॉल फॉलो करपाक जाय आसलो, अशें आंदोलन करप, अशें मंत्र्याच्या घरा वचप हें सारकें न्हू, अश्यो प्रतिक्रिया ह्यो कांय आमदारांनी दिल्ल्यो आसात. आता मजेची गजाल म्हटल्यार ह्याच सरकाराचो घटक आसलेल्या मोगो पक्षाचे आमदार जी दारोलकार हांणी 17(2) आणि 39A विशयी सरकाराक ऑलरेडी मेमोरंडम आपले सादर केल्ले आसा. तांणी चीफ मिनिस्टर TCP मिनिस्टराकूय चीट बरयल्ली आसा.
हो विशय तांणी असेंब्लीनूय उलयल्लो आसा की ताका हो विशय हे मान्य ना म्हणून आणि पेडणे तालुक्यांतले केसी रद्द जावपाक जाय म्हणून तांणी पब्लिकली ह्या विशयाचेर आपलो स्टँड क्लियर केल्लो आसा. इतले जावनूय बीन तांच्या विशयाक अजून मेरेन कांयच चालना मेळोंक ना आणि तांच्या विशयाचेर अजूनय कांयच जावंक ना. म्हटल्यार प्रोटोकॉल तांणी फॉलो केलो, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह प्रोसेस तांणी फॉलो केलो, मुख्यमंत्री TCP डिपार्टमेंटाकूय तांणी चीट बरयली, जाल्यार ताका सरकार दरबारी अजून कांयच जस्टीस मेळोंक ना आणि सरकार दरबारी ताका कांयच रिस्पॉन्स मेळोंक ना. पुणून आमदार विरेश बोरकार हांणी आंदोलन केलें, TCP डिपार्टमेंटाचेर मोर्चा व्हेलो, आझाद मैदानाचेर इनडेफिनेट हंगर स्ट्रायक केलो आणि सरकाराक फोर्स करून आपल्यो केसी रद्द करपाक लायल्यो. मागीर एडमिनिस्ट्रेटिव्ह आणि प्रोटोकॉल फॉलो केल्ल्या मनशाक जर सरकार किंमत दिना जाल्यार मागीर रस्त्यार येवप हे कशें चुकीचें थारता हे आमदार विरेश बोरकार हांच्या कृतींतल्यान स्पश्टच जाल्लें आसा. म्हणटकूच जे आमदार प्रोटोकॉलाच्यो आणि एडमिनिस्ट्रेटिव्ह प्रोसेसाच्यो गजाली सांगता त्या आमदारांनी हाची जाप दिवप म्हाका दिसता सामकी गरजेची. हो प्रोटोकॉल आणि एडमिनिस्ट्रेटिव्ह प्रोसिजर फॉलो करता ताका जर सरकार किंमत दिना जाल्यार मागीर रस्त्यार देंवप, आंदोलन करप, सरकारी ऑफिसान वचोन सरकारी मंत्र्याच्या कॅबिनान वचोन ताच्या कडेन सबमीट करून जर कांयच उपेग ना जाल्यार मागीर सरकारी मंत्र्याच्या घरा कडेच वचचें पडटा हें आनी वेगळें सांगपाची गरज ना. मागीर हे आमदार आणि हे मंत्री खंयच्या तोंडान हे प्रोटोकॉल आणि एडमिनिस्ट्रेटिव्ह प्रोसिजराच्यो गजाली करतात. आता आमदार विरेश बोरकार हांणी आंदोलनांतल्यान ह्या प्रकरणांतल्यान जैत फावो केलो. आता आमदार जीत आरोलकार कितें करतले? एक वरास इलेक्शनाक आसा, तांणी ह्या विशयाचेर स्पश्टपणान आपली भुमिकाय घेतलेली आसा. ऑफकोर्स ते सरकारान असल्या कारणान तांकां कांय लिमिटेशन्स आसात, पूण ह्या लिमिटेशन्साचें नांव सांगून ते पुराय एक वरासभर अशेंच उलयत रावतले आणि सरकार आपल्याक जायो त्यो केसी कन्वर्ट करत रावतले हे तांकां परवडटलें काय कितें? मागीर आमदार जीत आरोलकार हो नेमको कितें भुमिका घेता हें पळोवप खूब इंटरेस्टिंग थारतलो. आपल्या मांद्रे मतदारसंघातल्यो केसी तो कशा तरेन रद्द करून घेता. हरमलच्या प्रकरणात आमी पळयलें की लोक एकठांय आयल्या उपरांत सरकाराक 39A अंडरूच ते केस ती सरकाराक विथड्रॉ करची पडली. मागीर त्या हरमलच्या आंदोलनांतल्यानूच रिटायर्ड जस्टीस फेर्दीन रिबेलो हांकां दिसलें की लोक जर एकठांय येत जाल्यार ह्या विशयाचेर सरकाराक फाटीं घेवपाक मेळटा आणि त्या वयल्यान तांणी तो विशय घेतलो आणि मागीर इनाफ इज इनाफाच्या लोक चळवळींतल्यान हो विशय पुराय गोंयभरांत पावलो. जाल्यार आतां खरी चॅलेंज ही आमदार जीत आरोलकर हांची आसा. दुर्दैवान तांच्या पक्षाचे फुडारी ह्या सरकारांत वीज मंत्री असलेले सुदीन ढवळीकर हे तर राणेचे घट्ट फ्रेंड इश्ट आणि त्या खातीर ते राणे वांगडाच रावतले. तांणी उघडपणान राणेचे ह्या विशयाचेर समर्थनूय केल्लें आसा. जाल्यार मागीर जीत आरोलकार हे नेमके कितें करतले? हेर आमदार हे कशा तरेन मूग गिळून वोग्गी आसात, कशा तरेन ह्या विशयाचेर कांयच उलयनात हेंवूय आमी पळयल्लें आसा. आणि इतलें जावनूय बीन जीत आरोलकारान डायरेक्ट ह्या विशया वयल्यान TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांचें जें कोत्रपण घेतलां ते कोत्रपणाक ते कशा तरेन तोंड दितले. आता हे पुराय धाडस ते करपाक शकले ते मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या सपोर्टा खातीर. कारण मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आमदार जीत आरोलकर हांकां कायम सपोर्ट केल्लो आसा. पुणून ह्या सपोर्टाच्या आधाराचेर जीत आरोलकार मांद्रे मतदारसंघातली 39A ची प्रकरणां रद्द करून घेवपाक यशस्वी थारतले काय कितें? आणि जर ते यशस्वी थाराना जाल्यार तांचे कंपॅरिजन हे आमदार विरेश बोरकर हांच्या कडेन जातलेंच. जर विरेश बोरकाराक शक्य आसा जाल्यार आमदार जीत आरोलकराक ते कित्याक शक्य ना असो प्रश्न लोक करतले. आणि ह्या प्रश्नाक आमदार जीत आरोलकर हांकां जाप दिवची पडटली. तर ह्या परिस्थितीन आमदार जीत आरोलकार हे कशा तरेन ह्या प्रकरणांतल्यान आतां आपली सुटका करून घेता आणि कशा तरेन पेडणेकरांक स्पेशली मांद्रे मतदारसंघातल्या लोकांक ह्या विशयाचेर न्याय मेळोवन दिता हें आमकां आतां पळोवचें पडटलें.
ह्या पुराय 39A विशया वयल्यान सरकारची बरीच कोंडणी जाल्ली आसा. हातूंतल्यान कसो भायर सरप हेंच आतां सरकाराक कळना. कोर्टान ही केस सुरू आसाच, पूण हें प्रकरण आतां जनतेच्या दरबारान पावल्ल्या कारणान लोक ह्या प्रकरणांतल्यान बरेच फ्युरियस जाल्यात. वेगवेगळ्या मळार म्हटल्यार GCCI, क्रेडा ह्या संस्थांनी ह्या विशयाचेर सरकाराक सावध केला की तुम्ही असे कायदे तयार करून जर ते अशा पद्धतीन अस्कीत फाटी घेत रावत जाल्यार इन्व्हेस्टराचेर ताचो वायट परिणाम जातलो म्हणून. पूण इन्व्हेस्टराचेर परिणाम जाता म्हणून गोंयचे घट्टण करपाक मेकळीक दिवची काय कितें? तुम्ही बारीक लोकां खातीर जो कायदो हाडला त्या कायद्याच्या आधाराचेर तुम्ही लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमीन, ती सुद्धा इको सेन्सिटिव्ह जमीन तुम्ही बांदकामा खातीर, रियल इस्टेट डेव्हलपमेंटा खातीर जर ओपन करपाक लागले जाल्यार मागीर गोंयचो सांबाळ जातलो कसो? हाचो अर्थ विकासूच जावपाक जायना काय कितें? खूब जाणांचे प्रश्न आसा की हे सेक्शन जर कॅन्सल जाले जाल्यार मागीर बारीक सारीक लोकांक कन्वर्जनां कशी मेळटली? त्या खातीरूच तर सरकार आसता. बारीक सारीक लोकांच्या गरजा प्रमाणे तांकां फॅसिलिटेट करप हे सरकारचें कर्तव्य. म्हणून तांच्या नांवान तुम्ही अशा पद्धतीन हे कायदे हाडटले आनी ह्या कायद्याचेर तुम्ही पयशाचेर नाचतले जाल्यार अशें जावपाक शकना. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हे सरकारचे मुखेली. हो विशय पुरायपणान TCP मिनिस्टराच्या माथ्यार मारून ते आपली सुटका करून घेवपाक शकनात. तांकांय ह्या विशयाचेर डिसिजन घेवचो पडटलो. आतां भाजपाचे प्रदेश अध्यक्ष दामू नाईक हे आता म्हणपाक लागल्यात की लोकांक जर नाका जाल्यार आमी ते लोकांचेर लादचे ना. ही परिस्थिती दामू नाईक हांचेर कित्याक येयली? जेन्ना हरमलकार मागीर शिरदोनकार हे जेन्ना रस्त्यार आयले आनी सरकाराक आपल्या पांया कडेन येवपाची तांणी वेळ हाडली, आतां तांकां शाणपण सुचला की लोकांक नाका जाल्यार आमी ते लोकांचेर लादचे ना म्हणून. म्हाका दिसता 1 वर्स विधानसभेच्या निवडणुकीक आसा, त्यान पयलीं जर सरकाराक आनी भारतीय जनता पक्षाक जर शाणपण आयलें जाल्यार बरीच गजाल आसा. पूण पयसो, सत्ता आनी आपलो पावर वापरून जर सत्तेर येवपाचो प्रयत्न जर भाजपा करता जायत जाल्यार म्हाका दिसता तांचें गणित हें चुकपाक शकता. लोकांचो विश्वास जिखून, लोकांक विश्वासान घेवन, लोकांच्या सपोर्टांतल्यान जर तुमी सत्तेर आयले जाल्यारूच ते लोकांचे सरकार थारतले. नाजाल्यार तुमच्या ह्या सत्तेक उलथवून घालपाक लोकांक वेळ लागचो ना. ती वेळ तुमी तुमचेर हाडचे ना आनी लोकांक हें करपाक भाग पाडचे ना. इतलेंच कितें तें आमी म्हणपाक शकता. आतां 6 मार्चा सावन विधानसभेचें अधिवेशन आसा. ह्या अधिवेशनान ऑलरेडी इनाफ इज इनाफ ह्या मुवमेंटाच्या वतीन रिटायर्ड जस्टीस फेर्दिन रिबेलो हांणी एक ड्राफ्ट बिल तयार केल्लें आसा. ते 40 आमदारांक तांणी दिल्लें आसा. हे बिल लीडर ऑफ ऑपोजिशन युरी आलेमांव आनी फातोर्ड्याचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी विधानसभेन दिल्लें आसा एज अ प्रायवेट मेंबर बिल म्हणून. ते भायर आमदार विरेश बोरकार हांणी आपल्या स्वताच्या वतीन 4 प्रायवेट मेंबर बिलां ही विधानसभेन दिल्लीं आसात. तांणी स्वता 39A स्क्रॅप करपाक एक प्रायवेट मेंबर बिलूय इंट्रोड्यूस केल्लें आसा. ह्या बिलांचेर चर्चा जातली काय जावची ना हे सरकार कशा तरेन ह्या बिलांक एक्सेप्टन्स दिता ताचेर आसा. पूण हो विशय हो विधानसभेन चर्चेक येवचो पडटलो. आमकां गोंयकारांक पळोवपाक जाय की आमचे आमदार ह्या विशयाचेर नेमकी कितें भुमिका घेता, कितें उलयता आनी कशा तरेन गोंयकारांच्या ह्या विशयाक ते प्रतिसाद दितात. कारण ताचेरूच मागीर फुडल्या वर्सा येवपी विधानसभा वेंचणुकेक आमकां लोकांक थारोवचें पडटलें कोणाक वेंचून हाडप आनी कोणाक घरांत हाडप. लोक जागे जाल्यात, आमचे आमदार जागे जातले अशी अपेक्षा आमी करतात. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आनी तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुमी करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुमी हो प्लॅटफॉर्म
सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुम्ही आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.